ताचे वैत आत्म्याचे नवीन आमेन. म्हज्या प्रितीच्या भाव भयणांदर, जेजू उजवाड ब्रदर मानेल मिनिस्ट्री आयज जेजू हे उजवाडान येता म्हूण आमकां हे मिनिस्ट्रींतल्यान मेळटा. तर हांव हें देवाचें उतर परगट्टा. कोणूय तर बारीक तें आयकत जाल्यार ताजी सजमणी तुमकां मेळटली. बेश्टेच निराशी जायनाकात. जो कोण देवाचो तो तेका कान दितलो, आनी जो कोण देवाचो न्हू तेका तो कान दिवचो ना, अशें पुस्तकार आसा. म्हणटकच आमी खरे जेजू वळखता, खरे देव वळखता ते तो मनीस हें मानून घेतलो. आनी जो कोण देवाक वळखना तो केन्नाच मानून घेवचो ना. कित्याक तो भायल्यान देवाक वाखाणटा, भितरल्यान देव ना ताच्या. हें जेजू संवसारान येवन मनशाचो गुट उक्तो करता. तर म्हज्या भाव भयणांदर, आमी पळयले संवसारान जल्मान येवन आमी पळयल्या संवसारान मंदिरांनी कितें घडटा तें. देव मंदिरांनी ना असल्या, देव फातरांनी ना, प्लास्टिकान ना, हाडांनी ना. देवाक कोणाच्यान घडोवंक जायना, देवान मनशाक घडल्या. तर आयज आमी पातक खुंयसान करूंक पावले. आमी चोर खुंयसान जाले, गुंडा खुंयसान जाले, गांय खुंयसान मारूंक लागले, चोरयो खुंयसान कोत्ता आमी. सगळे देवाक नमस्कार खुंयसान कोत्ता. देंवसाराच्यो भेटो खुंयसान करूंक पावले, सरपांच्यो भेटो खुंयसान करूंक पावले. ते चिंतात आनी पळयात भाव भयणांदर, कसले बिलिवर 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 म्हणटा. बिलिवर म्हणच्या उतर कितें तें जाणा? गांयो, शिराब, हें चोर, पोजडपण हें. बिलिवर म्हणजे आय बिलीव, हांव देवाक सत मानता. शिकोवप आसलेले मनीसूय हें नकळो. म्हणटो बिलिवर. जेजूक तर जिवो मानीत जाल्यार बिलिवर. सायबीण मांयक तर खऱ्या जिवितान मानीत बिलिवर. म्हणटकच मातयेन मानीत जाल्यार तो बरो. मातयेन मानीत जाल्यार पळया भाव भयणांदर कितें मेळटा तितूंतल्यान. तितून गायी सवतात, दीस रात गायो, कसल्यो कसल्यो गायी सवता. एक एक मनीस असल्यो गायी सवता, शिराब घालता, चाडयेपणां कोत्ता, आबोशनां कोत्ता, रेप कोत्ता. कितले जाण भुरग्यांक जिवेशीण मारता, कितले चोरयो कोत्ता, कितले सोरो पिवन रस्त्यार पडटा, कितले दुसऱ्यांच्या पाड घालतात, कितले जाण दुसऱ्यांची भाटां शेतां घरां नागयतात, कितले जाण आपल्या आवय बापायक पासून वळखनात, कितले जाण देवाचेर अखमान करता. एक एक्सिडेंट जालो, पिसोलो, देवान निर्मिला. कितें जालें? देवान निर्मिला. सगळें वायट तें देव दिता आनी बरें कोणूच दिना. बरें देव दिना. तो जेजूक तो देवाक तर वायटोय ताणणी येना, देव आपुणूय वायट दुसऱ्याक दिना. तर देव बरें मागल्यार तें बरें दिता, वायट तें दिना. जाल्यार देवान आमकां रचल्यान जाल्यार देव आमकां वायट कसो दिवंक शकता? म्हज्या भाव भयणांदर, हाचेर आमी नदर मारया. देव केन्नाच आमकां वायट दिना आनी देवाचेर अखमान करिनाकात. आनी बिलिवर बिलिवर म्हणटा तें उतर तुमी वापरिनाकात. कित्याक बिलिवर मनशाक पातक न्हय, बिलिवर मनशाक चोर न्हय, बिलिवर मनशाक गुंडा न्हय. बिलिवर म्हणजे आय बिलीव, हांव देवाक सत मानता. हांवें नवें जिवीत घेतलां, हांवें पवित्र स्नान घेतलां, हांवें वायट सोडलां. सगळें वायट सोडून हांवें म्हाकाच खाली केलां, म्हाकाच हांवें कश्टायलां. तर भाव भयणांदर, हेच तुमी पळय आमकां शिराबतात, आमकां पळय बिलिवर म्हणटात आनी नाका जाल्लीं उतरां उलयतात. तें वच आनी आदनिका कडेन विचारात, बिलिवर मनशाक कितें उतर पळय तें. कितें आमी वांकडें केलां? कोणाचें चोरलां? कोणाक नागयलां? खंयची बार्रां सोरो विकलां? कोणाक आमी वेबदे केल्या? कोणाचें आमी रेप केल्या? कोणाक आमी आभुशणां करूंक लायल्यात? तर पळयात, जेजूक सोडून, देवाक सोडून, खरे देवाक, खरे आवयक सोडून आमी सोरपांच्यो भेटो, देंवसाराच्यो भेटो, ओणाक पिपळांक मान दितात. हें आमी करूंक ना. देखून म्हज्या भाव भयणांदर, पयलें आयकात आनी मागीर उलयात. कितें उलोवंक सोंपें जिबेन, पूण खास येयली जाल्यार कितें करूंक जाता म्हज्या भाव भयणांदर? पळयात, जिते आसतना किडे पडटात, कुसता, हागता तितूनच लवता, थोंटे जावन आसात, मागीर मेडे वतमे बसतात, देंवसार बसता. जेजूक मानतेल्याक, खऱ्या देवाक मानतेल्याक देंवसार बसोना, मेळो वतमो लागोंक जायना. देवाच्या हातीन तुका बेजार केला, देवाच्या हातीन तुका पवीत केला जाल्यार तेजेर मेळो वतमो केन्नाच येवंक शकना. कित्याक आमी
हे मेळ्यावत कशे घेतात आमचे आवय बापूय देवाक सोडून एक कुड्डे देवाक कुड्डे देवीक मानता तसले भेटो करतात तांकां भेटयतात ते मागीर येवन ते आमच्या जिवितान बसतात घातकेपणान तुजो भितर भायल्यान तूं नितळ करनाका हें कितें आसा आमचें क्रिस्तांव म्हणटा पळय तें जिवीत भायल्यान नितळ आहा आमी भायल्यान फुरीस घालतात भायल्यान सगळें नितळ करता पूण देवाक जाय तें नितळ ना देवाक जाय तें आमी मेळ्ळें दवरून आमी भायल्यान देवाक म्हणटा न्ही वाखाणटा सगल्याक मागण्यांक भोंवता सगळे म्हणटा सगल्यांक चॅक करून पळयतात पूण तुका चॅक कर तुका पळय पयलो तूं कसो मनीस आहा तूं कसलें मनीस आहा तुवें कितें केलां तुवें संवसारभर रावन कितें केलां तूं कोणाक सोदूंक भोंवताय देवाक सोदनाकाय पयलो तुका सोद तुज्या पातोक सोद तूं कित्याक लागून चुकता नाल्यार खंयसरूय एके ग्रुपान बरें जॉयंट जावं आनी ती पळय आयक ते कितें सांगता पळय तें खंयसरूय तुका वचोन हें देवाचें उतर मेळचें ना जो आयज देवाचें उतर मानून घेतला म्हूण कशें कळटा भाव भयणांदर देवाक मानून घेतला म्हूण कसो कळटलो देवाक मानून घेतला म्हणून तुका कसो कळटलो तुजें दूख कश्ट येता तूं सोंसताय तुका कोण अपमान करता कोण तुका पिडापिड दिता तूं दुसऱ्याक पिडापीड दिनाय तूं उगीच रावताय आनी हें सगळें देवा मुखार घालताय आनी जेन्ना तो देव कितें दिवंक जाय ताका दितलो आनी तेन्ना तुजें जिवीत दुसऱ्याक कळटा बाबा हो मनीस सुदरला हो मनीस बरो जाला हे मनशान जिवीत बदलना खरेंच तो देवा प्रमाणे चलता तेन्ना मनशाचे वायट करताले दोळे उक्ते जातात तूं दुसऱ्याची नीत करूंक वच न्हय तर तुजी चवकशी कर देवाक अपमान करूंक जाता फटकिरे शिकोवणे दितेल्याक अपमान करूंक जायना ते कडेन विचारूंक तुमकां गाड्स ना म्हणटकच आमकां मारूंक जाता आमकां अपमान करूंक जाता आमचेर हॉर्मोन मारूंक जाता पूण तेंचेर हॉर्मोन मारूंक जायना तुमकां चोर खुंयसान जाले ते पळयात बेबदे खुंयसान जाले आयज जेजू संवसारान येवन जेजून कितें केलां जेजून कितें भाशेन केलां जेजू आमचे भाशेन जल्मोंक ना पातकान कुडीन जल्मोंक ना पातो घातना तेका पातका वेणें जल्मला ती पातका वेणें गरवेस जाल्या पवित्र आत्म्यान गरवेस जाल्या आनी पवित्र आत्म्याचे गरवेस जायन तेणेन जेजूक उजवाड दिला जेजूक उजवाडान हाडला देवाच्या उतरा प्रमाणे आनी कुडीन जाल्लो जाल्यार आमचे भाशेन जातलो आसलो तो तर बारीक चिंतून पळयात म्हज्या भाव भयणांदर तुमकां ही खास कित्याक येता आयज संवसारान घडटा तें कित्याक लागून कोणाक लागून घडटा झाडांक लागून वडांक लागून पिपळांक लागून जानवरांक लागून मनशाकूच लागून मनीस देवान व्हडलो जावंक सोदता मनीस आपली चूक वळखून घेयना मनीस गर्भाचो मनीस पोदयेचो मनशाक सुब्यार चड आसा मनशा तुज्या लागीं कितलेय दुडू आसूं कितलेय दुडवांनी तूं बरो पूण तुजेर एक दुयेंस येयलें जाल्यार त्या दुडू कित्याकूच उपकारना देखून जीप सांबाळ दुसऱ्यांक बिलीवर म्हणनाकाय दुसऱ्यांक बिलीव करनाकाय दुसऱ्यांचेर हॉर्मोन मारनाकाय पयलीं तुजी चवकशी कर तुज्या गोऱ्याब्याची चवकशी कर तुज्या जिविताची चवकशी कर तूं कसो जियेता पळय तो तूं खरो क्रिस्तांव जाल्यार लोकां कडेन झगडोंक वयचो ना लोकांक हॉर्मोन मारचो ना लोकांचेर बोगलाटां घालचो ना ते देवाचें न्हू तूं देवाचो मरे तूं देवाचें उतर उलोवन दाखय देवाच्या उतरांनी चल दुसऱ्याक मानार करूंक वचनाकाय तूं क्रिस्तांव मरे जाल्यार तुजें क्रिस्तांव जिवीत तूं इबाडटाय कित्याक हो सारको न्हू तो सारको न्हू तूं सारको आहा जाल्यार सारकें कर आनी दाखय आनी तुज्या घरान वांकडे तिकडे आहा तें सारकें कर आनी तेन्ना मागीर तुका कळटलें आपूण सारको आहा म्हणून देखून तूं सारको जायनासतना देवाक आकाडनाकाय आनी देवाचो म्हूण सांगनाकाय तर आयज आमकां जेजू कितें सांगता तुजे पोल्यार मारला दुसरो पोलो दाखय दुसरो वायट करता म्हूण तूं करनाकाय दुसरो झगडी करता आनी तूं करनाकाय पूण स्वताक झगड पातकाक देंवसारा लागीं झगड पातोक पयस करूंक झगड फटिंगपणां पयस करूंक झगड ही वायट घडटा तें पयस करूंक झगड देंवसारा लागीं झगड पातका लागीं झगड तर हें वायट येयलां ताजे कडेन दुयेंसा कडेन झगड तूं मनशा कडेन कितें झगडोन तुका कितें मेळटा हातून कितें मेळटा तुका सगळे आपूण देवाचें म्हणटात एक ग्रूप केल्लो आसा एक आहा जितल्यो इगोर्ज्यो आहात ते इगोर्ज्यो कित्याक ही देवळां कित्याक इगोर्ज्यो कित्याक ते सोबीत दिसतात लोक बोत्ता तेजी डिजायन पळोवपाक मुर्ती हाडून डिजायनीच्यो करता बऱ्यो बऱ्यो करता बरीं फुलां घालतात पूण कितें मेळटा तुका कांय मेळना जर तर मनशा कडेन तर मुर्ती तर देव करूंक जाता
जाल्यार कितले पिशे आहात, कितले तोंटे आहा, कितले बेबदे आहा, बरें करा मरे, बरें करून दाखोवया मरे तांकां. तांचे पातक दाखोवया तांकां ते कित्याक लागून हें जाता पळय तें. तर भाव भयणां, हांव तुमच्या लागीं मागता, तुमकां कितें मेळ्ळां तें सांबाळात. तेजेर फॉर्मण मारी नाकात. तूं इगर्जेनसान बरो आहा न्हू, थंय राव आनी तुजें जिवीत सार. देवळानसान बरो आहा न्हू, थंय तुजें जिवीत सार. तर खंयच्याय मागण्यान बरो आसा न्हय, थंय तुजें जिवीत सार. पूण दुसऱ्याचेर फोंडमण मारनाकाय. पळय, तुका देवाची तोरसां तयार जाल्ली आसा. देवाची तोरसां तुका लागीं आसा. कित्याक देवान कोणाकूच आंतोनाचेर मारूंक ना. जायते जाण सीख जातात, कश्टवतात, कित्याक तो देव पळयता मनशाक. खरोच तो सोंसता आपल्याचेर अपमान करता तो. पूण असले न्हय, किडे पडोन, कुसोन, गुवां लावन, मुतां लावन, पिशे जावन, रस्त्याचेर भोंवन, हाल जावन, एका घरांचेर नदर मारत, कसले कसले मनीस आसात ते. तरी तोंडाची सुबेर वचना, तरी सुबेर वचना. जेजून म्हटलां, जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता आनी म्हज्या उतरा प्रमाणे चलता तेका लजेचें मरण आनी लजेचें दुयेंस दिवचो ना. जाल्यार हें तुमी घेतात तें कसलें दुयेंस. तर म्हज्या भाव भयणां, आयज आमकां जीव देवान दिला. जिवेची चवकशी करिनासतना देवाक वखाणटात. हे जिवेन आमी देवाक वखाणटात, देवा कडेन मागतात, तेच जिवेन दुसऱ्याक आमी अपमान करतात, तेच जिवेन दुसऱ्याचेर फॉर्मण मारतात, तेच जिवेन दुसऱ्यांचेर थापटां मारतात, तेच जिवेन आमी दुसऱ्याक अपमान करतात. आनी मागीर ते जिबेन आमी देवा कडेन मागोंक वयतात. जाल्यार कितें मेळटलें आमकां. तुवें कोणाक गायी सवल्या, कोणाक अपमान केला, कोणाचेर तापड मारला, तेंच मेवतलें तुका. कोणाक शिराप घाल्ल्या, कोणाक दुयेंसां मागयल्या, तीच मेळटलीं. तेका लागून तुज्या घराब्याचेर नदर मार, तुमच्या घराब्याचेर नदर मार. घरान कशे मनीस आहा, कशे जियेतात पळय ते, कसले कश्टान जियेतात, कितें कितें मनशाचेर येयल्लें आसा पळय तें. तूं जायते कडेन देवाक सोदता, जायतीं फुलां घालता, वाती पेटयता. देव फुलां आनी वाती मागना. देव फकत आमच्या काळजान आसा बरें तें मागता. बरें जिवीत, बऱ्यो करण्यो, बरो मोग, एकामेकाचो मोग, बरें केलेलें तें देवाक जाय. देवाक दुडू नाका. जायते फावटी म्हणटा देव दुडू मागता. देवाक दिया, देवाक जाय. देव तो दुडू मागलोलो आनी आमच्या पयशांचेर आसलोलो. देवा कडेन आनी कितें मागपाचें तर आमी. देवा कडेन आनी कितें मागतले आमी. देवाक तर आमच्या पयशांची गरज आहा, जाल्यार देव आमचे कडेन पयशे व्हरोंक येतलो आसलो. तर कोण कोत्ता हें, कोण मागता हे पयशे. जाल्यार पळया, तुमी देवाक दिवशात, देव दोबरादान दितलो. देव तसलीं उतरां उलयनाका जिवा आसा म्हणून. तर कोणूय एक देवाचें उतर परगट कोत्ता बरे भाशेन, तुमी ताका व्हरोन दितात, तें देवाक पावता. कोणूय एक डोनेशन दिता तुमच्या मंदिराक, इगोर्जेक, कसल्या तुमच्या मागणें शिकयता थंयसर, तें देवाक पावता. कित्याक त्या मंदिराक केन्ना मोडत वा कितें जाय तें हेल्प वा कोणाक दिवपाक. तर म्हज्या भाव भयणां, आमी जेजू कडेन मागोया. हीं दुयेंसां कश्ट येयल्लीं आहा, हें जायतें वायट दिश्टी पडटा, तें आमकां घडना जावंक बरीं मनशां जावया. आदीं एक चुकलीं आमी, आदीं एक आमी चुकोन जायतें वांकडें केलां, पूण आतां तरी बरें करया न्हू. तर हांव तुमच्या लागीं मागतां, तुमी कितलीं फेस्तां नोयेनां करात, ह्या फुरसां त्या फुरसांची, हेजेर तेजेर, देव एकूच आसा, सायबीण एकूच आसा, आनी जेजू येयलोलो एकूच आसा, बाप पूत इस्पीत सांत. तर ताच्या भायर आनी देव ना. तूं कितलेय भाशेचे देव केले, ते देव जावचे ना. देखून जेजू म्हणटा, पुस्तक सांगता कितें आमकां, देव एक आसा म्हणून सांगता. एकूच देव आहा, सगल्यांक एक देव न्हय. संवसारान जायते देव आसात, मनशांनी केलेले देव म्हणटा ते देवा मुखार ना. त्या देवान ताका देव म्हणून दवरूंक ना, ते भायर आसा. देखून देवा कडलीं मनशांय भायर आसा. कोण देवाचो आनी कोण देवाचो न्हू तो देव जाणा. देखून देवान इचल्यार ते केन्नाच दुसऱ्याचेर फॉर्मण मारचे ना. ते बिलीवर हे चोर, ते चोर, ते सायबीण मांयक मानिना, ते देवाक मानिना. कोण देवाक मानता आनी कोण मानिना तो देव जाणा. तर तुका खंयच्यान तर बरें मेळ्ळां तें कर आनी दाखय. दीस रात सोरोप येता, दीस रात लोकांक गाळी मारता, लोकांक मारूंक वयता, तेजें आयकोन हेजें आयकोन. तर म्हज्या भाव भयणां, हें कोण करता तो तुमी पळयात. तर जेजू उजवाडान ही शिकवण मेळटा ती ही. जेजू उजवाडान तुका गाळी मारल्या तूं मारिनाकाय, तुका तर अपमान केला तूं करनाकाय, तुज्यो चाडयो केल्या तूं करनाकाय. कित्याक तूं मागण्यांक बसता तेन्ना मागण्यांनी घाल, देवा हांवें तेजें कितें वांकडें केलां, देवा हांवें ताका कितें त्रास केल्या, तो म्हाका कित्याक लागून म्हजें नांव पिड्यार करता. तो देव करतलो, हिशोब घेतलो. तो जेजू हिशोब घेतलो.
तुका हिशोब घेवंक दवरूंक ना. तर आयज म्हज्या भाव भयणांदोर ह्या जिवितान आमकां एक एक वळख मेळटा ती जेजू लागीं आमी मागोया. जेजू खरो आमचो देव, जेजू आमचो खरो गवळी. तर ताणें आमचे पासत कितें केलां जायत, जेजून कितें केलां आमच्या पासत आपलें रगत वारयलां, बोणकोण भोगली, खांदार कुरीस घेतला, तकले कांटे सोंसले, इंगळेपण भोगलें, ओकमान भोगले, थापटां घेतलीं, जेजून खिळे सोंसले, जेजून आमच्या पासत खुर्सार हुमकावलो. कोण हुमकावता? ताणें कितें वांकडें केलां? हीच शिकवण दितालो न्हू. कोणें मारलो तेका? लोकांक बोटां दाखयतात. एणेन मारलो, तेणेन मारलो. जाल्यार तूं जाणा दुसऱ्यान मारलो जाल्यार तूं जेजूक बरो मानून घे मरे. तूं कित्याक वर्साच्या वर्सा तेका खुर्सार खिळायताय मुर्त्यो करून आनी मस्करे करताय. तर बरें जिवीत करात. म्हज्या भाव भयणांदोर, म्हाका तुमी मातशें, हांव एकलोच, म्हाका मारशात. कोणूय हो म्हजो व्हिडियो आयकोन, हें म्हजें ऑयज रिकॉर्ड आयकोन, हें रिकॉर्डींग घातलेलें आसा तें आयकोन, आनी तुमी म्हाका जितो पासून मारलो जाल्यार म्हजो एक कुडको पासून वेचोना. कित्याक ह्या आदीं म्हाका तेंच्यांनूच जायते मनीस धरले मारूंक, पूण जालें ना. पूण हांव भाव भयणांदोर, हांव कोणाचेरूच अपमान करिना आनी कोणाक वांकडें बूस शिकयना. तर हांव उलयतां तें रॉंग जाल्यार तुमी दाखोवचें. कित्याक देव म्हणटा तो आमकां जिबेन घेवंक फावना. कित्याक जीब आमची पातकांतली. जिबेन आमी कितलें वांकडें करतात, जिबेन आमी कितलें वायट उलयतात, जिबेन आमी कितल्यो पोजडी उतरां उलयतात, जिबेन आमी कितले जाणांक नाडटात आनी तेका देव देवा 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 म्हणून मानतात. जाल्यार आमचेर कश्ट कित्याक येवचे नात? कश्ट खंयसान येतात? ते वयरसान येयनात. कश्ट दूख आमच्या मोदें आसा. आमच्या मायन पायन कितें केलां, कोणाक नागयलां, कोणाक गाय सोल्यां, कोणाक शिराप घातलां. आतां एक्सिडेंट जावन मरतात. ते कशें? जायते पाटी शिराप घालता, एक्सिडेंटान मरो रे, घरान येवंक पावनाका रे, रस्त्यार पडोन मरो रे, गळ घेवन मर रे, बुडोवन मर रे. जायते आमची जाणटीं जावं एकामेकाक शिराप घालता, जावं आवय बापूय. तर हें आमकां हें घडटा, हें देव करिना, हें मनीस. देखून देंवसराची झूज, पातकालांक झूज, सर्पाशी झूज आनी बरो मनीस जाव. देवाक सीण करिनाकाय. तर आमच्या भावा भयणांदोर, हांव मागतां तुमच्या लागीं जेजू उजवाड. ब्रदर मारियन मिनिस्ट्रीन हें उतर मेळटा. तर दर एक शुक्रार आयतार ही शिकवण दिता हांव. कित्याक आमकां गरज जेजूची. आमकां गरज जेजूची स्वर्गार वचपाक, देवाक वळखून घेवपाक. देवाच्या घरान भितर सोंपें न्हय. दुडवांनी मिसां दिलीं, दुडवांनी हें केलें, व्हडलीं व्हडलीं जेवणां घातलीं. तुजो आत्मा साल्वार जायना. तूं जितो आसतना देवाक वळखून घे, जितो आसतना पातक रड, जितो आसतना चुकी माग, जितो आसतना एकामेकाक भोगसाद. तर मत्तगोस कोणाच्यानूच भोगसूंक जायना. जायते म्हणटा पाय स्वर्गार पावलो, माय स्वर्गार पावली, भाव स्वर्गार पावलो, बायल स्वर्गार पावली, मागोन धाड. कितें मागोन धाडटले? संवसारान आसतना तेणें मागोंक ना. आनी स्वर्गार मत्तगोस आनी मागोन धाडटले. कितें धाडटात ते मागोन? उजो, इफेन्नाचो देंवसार. देखून घरान येवन मागीर मेळे वतीं देंवसार बसता, झगडीं जाता, दिसपूट जाता. तर म्हज्या भाव भयणांदोर, आमी हें देवाचें उतर सारकें मानून घेया. पळयात, मनशांनी लायिल्लीं झाडां उदक ना जाल्यार बावन वेतात. पूण देवान लायिल्लीं झाडां 6 म्हयने पावस पडना जाल्यार 6 म्हयने पासून झाडां जितीं आसतात आनी फळां जावंक जाय तीं जातात तेका. तर मनशान लायिल्लीं झाडां 8 दीस उदक घालिना जाल्यार तीं बावन वेतात आनी मरतात. तेच भाशेन देवाक वळखोन आसलेलीं मनशां संवसारान अशींच सडटात. देवाक वळखोन आसलेलीं मनशां आयज देवा भायर चलतलीं, देखून तीं संवसारान कश्टां पिशे जावन रस्त्याचेर भोंवतात, पिशे जावन घरान आसात, मागीर पियोन पियोन रस्त्याचेर पडटात, मागीर आनीक कुसोन आसात, पांय कातरून हात पांय कुसोन आयज आमच्या दोळ्या मुखार दिश्टी पडटा. जें देवान इचलेलें झाड अशें केन्नाच जावचें ना. देखून देवाच्या प्रमाणे चलात. जेजू येवचो वेळ जाल्लो आसा. आयज सगलें घडटा. घरांतलो भायर सरलेलो परतो भितर पावना. म्हज्या भाव भयणांदोर, कित्याक दुसऱ्याचो भार घेवन तूं तुजें आत्मो पिड्यार करताय? दुसऱ्याच्यो खबरो करून दुसऱ्याक जळोवन कितें फायदो आसा? तूं मिसाक वेताय, बरीं कापडां घालून बरो न्हेसोन पळय नदर मार, चेडवांचेर बायलांचेर नदर मार. ती कसलो शो जाता पळय तो. कसलें न्हेसप न्हेसोन
तर एकामेकाक पळोवंक वेतात, एकामेकाचे नदर मारतात, पूण जेजूक तुजी कूड पळोवंक येवंक ना. जेजू तुजें काळी जळकोता, देखून काळजान आसा तो गुड्डो मला सोड. तुजी इगोज खंय आसा भाव भयणां? ती इगोज न्हय, इगोज देवान तुका जल्माक हाडटना दिल्ली आसा. जे देवान रचला तेन्नाच इगोज दिल्या. तर इगोज म्हणटा तें आमचें काळीज, आनी हे काळजान आमच्या जेजू आसा. देखून म्हज्या भाव भयणां हांव तुमच्या लागीं मागतां, जेजूक वळखून घेयात आनी मानून घेयात. तर तुमकां कशें आसा जाल्यार हें म्हजें हांवें धाकटुलेंच तुमकां रिकॉर्डिंग दवरलां, तें आयकात. म्हज्या भाव भयणां हांव कोणाचेरूच एगेंच वचना. म्हाका जाय लोक बरो जालोलो, म्हाका जेजून मेलोलो जिवा केला, आयज 25 वर्सां वयर जालीं. हांव हें परगोड करतां. तर वाड्यांनी रावन आनी म्हज्या बरोबर आसलेल्यांक हांव लोकांक जायते लोक म्हजे भशेन पावला. आनी हेंच हांवें पळयलें म्हज्या जिवितान, जेजू हात लावन बरो करता, मेळे वतमे काडटा, देंवसार काडटा, पिशा बरें करता, मनशाची पातकां उक्तीं जातात. पूण तसल्या जिवितान तसल्या देवाशीन वचत जाल्यार एक पासून उक्तें जायना. तूं तें घेवन घेवन फुगार जावन जावन संवसारान कश्टान मरताय. देखून मनशाक तुज्या पातक सोद, देवाक सोदिनाकाय पातक सोद. आनी हें पातक सोदता देवान विचारलेलें मनीस आसा खरो, थिंसर वच, असल्या मागण्यांनी भितर सर, थिंगा तुजें पातक सोदूंक मेळटलें आनी उक्तें जातलें. आनी मागीर तुका कळटलें देव खंय आसा पळय तो, जेजू आमकां कसो मेळटा, जेजू तुका कसो मेळटलो तो. म्हज्या भाव भयणां हांव जेजू उजवाडान हें परगोड केलां. ब्रदर मानेल, ही जेजू उजवाड ब्रदर मानेल मिनिस्ट्री ही आमची. आनी म्हज्या भाव भयणांक पासत हांव मागतां, कोणाक कशें आसा जाल्यार हातूंत भितर येवन हें देवाचें उतर आयकोन दुसऱ्याक शेअर करचें. आर्गां आनी मोहिमा आनी आकाणी तुका जेजू.